बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. दार तुझ्या आत्म्याक आणि सगळें नवें जावन येतलें आणि संसाराचें रूप तूं नवें कोत्तलोय. प्रार्थुया. देवा आमचे बापा, तुवें तुज्या पवित्र आत्म्यावरवीं बावार्थाची काळजां आणि मनां उजवाडायलीं आनी तांकां तुज्या जिविताचे गुटाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवंक, ताची रूच धरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच भोगोवंक आमकां फावो कर. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्तावरवीं आमेन. दुखीचे विधान. म्हज्या देवा, हांव तुका सत मानतां, हांव तुजेर पातयेतां. सर्व वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. सगळ्या म्हज्या आत्म्यान, सगळ्या म्हज्या काळजान आनी सगळ्या म्हज्या बळान तूं सर्व बरो देव देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग करतां. आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराध्यांची काळजान तावन दूख धरतां. म्हजे पातक्याची काकूट कर. आमेन. पाप साहेबाच्या योजना बसत आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी खुशी स्वर्ग जाता, तुजी संवसारान जावंक. आमचो दिसपट ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताल्ल्यान पडून दी नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पर तुजें थंय आसा. वस्तल्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. उद्गारीक मागणी साहिबीनीक तुज्या आसरा खाल आमी रिक्तांव हे भाग्यवंती माये देवाचे बेपरवातो करिनाका आमच्या मागण्याची आमच्या गरजांनी पूण निवार आमकां सर्व विघ्नांतली ही आनंदवती आनी भाग्यवंती अहंकारी. शाश्वत आदर्श माये तुजें नांवच घेतल्यार आमचें काळीज विश्वासान भरता. मोगाल माये म्हाका मदत कर. हांवें सगळ्या म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगाल माये म्हाका मदत कर. हांवें केन्नाच मागण्याची बेपरवा करिना जावंक. मोगाल माये म्हाका मदत कर. निर्मळपणाच्या पवित्र शेगुणार आड ताणल्यांनी. मोगाल माये म्हाका मदत कर. हांव पातकान पडल्यार त्या निर्भाग्यांतलो बेगीन बेगीन सुचलोंक. मोगाल माये म्हाका मजत कर. पातकाची संवय सोडून दिवंक हांवें सगळ्या बळान वावरूंक. मोगाल माये म्हाका मजत कर. संवसाराच्या बुलवण्यांक, खोट्या इस्तांक, पजळ्या पुस्तकांक आनी चलचित्रांक हांवें धीर घेवन पाठ करूंक आनी तांचे कडसून पयस रावूंक. मोगाल माये म्हाका मजत कर. सबार पावटी आनी भक्तीपरान कुमसाराचो आनी कोमी हांवचो साक्रामेंत घेवन क्रिस्ती जिविताचे आनी म्हज्या बेसाचे कायदे पाळूंक. मोगाल माये म्हाका मदत कर. कश्टां उपरांत मदें सस्नीकायेन देवाच्या खुशये राज्य जावंक. मोगाल माये म्हाका मदत कर. पिडेंत आनी दुखेंत, दुळबुळकायेंत आनी नाकांतांत. मोगाल माये म्हाका मदत कर. मन बदलून देवाशी परतून हांवें दिसान दीस फाटी रावणो जावंक. मोगाल माये म्हाका मदत कर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलाशिरो मागूंक. मोगाल माये म्हाका मदत कर. येरांक तुज्या मोगा सेवेचो आनी तुजो आदार मागच्या वाटेर पावूंक. मोगाल माये म्हाका मजत कर. मरण लागीं पावतोस हांव सासनांत भितर सोदता तें घडयेर. मोगाल माये म्हाका मजत कर. म्हजी निमणी घडी पर्यान, हांवें निमणो संस्कार सोरी पर्यान तूं म्हजी जतन कर. मोगाल माये म्हाका मजत कर. आमचे पासून माग ही शाश्वत आदारीचे माये क्रिस्तान बासायलां तें आमकां फावो जावंच्या. प्रार्थुया. सर पदवेदार आनी काकुडचारा देवा, जाणें मनशा कोळाक आदार दिवच्या पासत निर्मेलायी अहंकार मारी जावंक आवय तुज्या आयकल्या अस्पताची दी. आमी तुका प्रार्थना तुज्या मागण्या वरवीं आमी पातकांचो असो वांटूंक आनी करूंक तुजी सेवा निर्मूळ काळजान. त्याच क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आर्गां आनी आंगवण्यो. कोवीड-19 जावन बरेपण भोगल्या पासत जायत्या जाणांनी आर्गां दिलां. भुरग्याचें एक देणें मेळ्ळ्याक आर्गां, ऑपरेशन बरे पासून जाल्ल्याक आर्गां, घरांत शांती आनी समाधान आयिल्ल्या पासत आर्गां, एकल्या व्यक्तीक बरें काम मेळ्ळां ते देखून आर्गां,
काजाराची बरी सरीक आयिल्ल्या पासत अर्गा कुटुंबान परत एकदा सवस्काय समाधान आनी रियुनियन एकत्र आयल्या पासत अर्गा मेडिकल रिपोर्ट सगळे नेगेटिव्स आयल्या आसता देखून अर्गा कॅनडान एक बरें काम मेळ्ळ्या पासत देवाक अर्गा 3 वर्सां उपरांत तेचें घर विकलां म्हूण एक व्यक्ती आंगवणी करता आनी अर्गां दिता हर्नेचें ऑपरेशन बरे भशेन जाल्ल्याक अर्गां ब्रेन सर्जरी बरे भशेन जाल्ल्याक अर्गां जपानांत एका व्यक्तीक बरें काम मेळ्ळां तें देखून अर्गां आंगवण्यो मागोया आमी एका व्यक्तीक कॅन्सर आसा त्या किडनीचें तेच्या पासत ताका बरी भलायकी मेळच्याक एक नर्सींग जॉब भायर गांवांत मेळच्या पासत एक विनंती आयल्या इंडिया आनी युएसचे फ्लायट्स परत्यान सुरू जावच्या पासत मागोया एग्जामीन पास जावच्या पासून बरे रिजल्ट्स आयल्या पासत पासून मागता एक व्यक्ती तेच्या पासत मागोया एक व्यक्ती आसा हॉस्पिटलांत वेंटिलेटराचेर ताका ताची आदली भलायकी दिवन म्हूण मागोया यू कॅन्त बरें काम मेळचे पासत एक आंगवणी आसा प्रॉपर्टी मॅटर्स आसात कोर्टीन केसीस आसात ते कोर्टची केसीस बेगीनच वेगीन सुटका दिवचे पासत मागूंक सांगलां कोवीड-19 जावन जायत्या व्यक्तींक आनी की पिडीत आसात तांच्या पासून मागोया जायत्या जाणांक आर्थीक परिस्थिती सारकी ना त्या देखून तांच्या पासून मागूया एक व्यक्ती इगर्जेतून पयस केला परत्यान तो इगर्जे घेवच्या पासत आमी मागूया एक डॉक्टर गोवांत आसा तो सिरियस आसा ताका ब्रेन हॅमरेज जाला ताच्या पासत आमी केरीत भाशेन मागूया मॅडिकल रिपोर्ट्स नेगेटीव येवन दी म्हूण एक विनंती आयल्या कुटुंबान जावन पयस केला एक व्यक्तीक परतून एक पटी कुटुंबांत येवन दी म्हूण एक विनंती आयल्या क्रूज लायनीचे जॉब मेळोवंक जायत्या जाणांनी विनंती केल्या कॅनडा आनी USA एक विजे पासत जायते जाण रावल्यात तांकां मेळून दी म्हणून आमी मागूया कोणें कर्ज काडलां तेजें कर्ज काडून ताणें तक्षणां लोन तांचे फारीक करूंक तांच्या पासत मागूया कशारांत बरें एक घर मेळच्या पासत बजटे भितर घर मेळच्या पासत जायत्या जाणांनी विनंती केल्या एक व्यक्ती आपलो घर विकूंक सोदता ताका खरेदी करचे एकलो बरो व्यक्ती ताका मेळूंक दी म्हूण ताणें मागलां कोवीड-19 जावन एक आवय शीक आसा आनी ती गर्भेस्त आसा तर भुरग्याची डिलिव्हरी बरे भशेन जावच्या खातीर तिणें विनंती केल्या एकलो याजक तो वेंटिलेटराचेर आसा एक्सिडंट जाला तेचें तेच्या पासून मागूया स्पॉन्डिलायटीस जावन बरी भलायकी मेळोवन दी म्हूण एक विनंती आयल्या इस्टेटचें ऑपरेशन बरे भशेन जावन दी म्हूण एक आंगवण आसा लोन पेपर्स पास जावन दी म्हूण एक विनंती आयल्या तशेंच केरीत भाशेन मागूया आमी ह्या पॅन्डेमिकाच्या वेळार सगळ्यांक बरी भल्या भायकी मेळोवंक आनी काळजांत आसलेले भिरांत पयस वचून दी म्हूण केरीत भाशेन मागूया नवेनाची मागणी शाश्वत आदाराचे माये पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांयां लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरतां सगळो म्हजो विश्वास एकाकृतीचे माये चुरचुरे कर म्हजें हांव आयकतां सगळ्यांनी तुका पात चलयली आशिरा आनी बरवाशा पातक्यांचा जातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवासो पांव म्हाका म्हाका पासोच जेजू क्रिस्ताचे उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो जी येता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो सासणाचो चाकोर कसो हांव आशिर्वाद आनी अर्गान देवाक दिता दिलो देखून म्हाका ताज्या काकुळतीन हो विश्वास तुजे थांय खात्री जशें हांव सत्मंता म्हज्या सासणाच्या सालवासांवची कोटा जायते पावटी आदीन निर्भाग्यचो फुटलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना हांव जाणू तुज्या मजतीन हांव जोयत व्हरतलो
हांव जाणू तूं म्हाका मोजो दितले म्हूण जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयोन पूण बी येतां पातकरता ताणान तुजो आदार मागणो जायत म्हूण आनी इबाडून म्हूण म्हजो उत्मो हो तो वर उरता उपकार जो मागता तुजे थांय आनी हांव परतून मागता तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळूंक ओदी करूंक एमपणाच्या चुपक्यांच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी शाश्वत आदाराचे माये निर्विनाका हांवें सांडून मुशा देवाक हांवें शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नमन भुरगे कृपेन बरयले सर्वेस्पर तुजें सुवें आसा वस्तना भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत येसू भाग्यवंत मारिये देवाचे माये अमा पापियां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नमन भुरगे कृपेन बरयले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा होस्तरा मोद्यान तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत येसू भाग्यवंत मारिये देवाचे माये अमा पापियां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नमान वरये कृपेन बरलेले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा होस्तल्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंत मारिये देवाचे माये अमा पापियां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन भाग्यवते मारिये आदार दी दृश्टांक संपडलेल्यांक मजत कर ओस्कोत काळजांच्या माग परचे पासून ज्या शरान दी देवाच्या मुनऱ्यांची विनोद कर सगळ्यांक देवाक पेटयलेल्या ओस्तल्यां पासून फावो कर तुजो आदार सगळ्यांचे मागता तुजो सासणा ज्वाला शिरो तुका केल्यार आमचो आयसलो ए साहिबिनी आदार दिनार गोरसांत आनी दुखी कोंतीनी प्रार्थुया हे सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली मायमारियेक आमची माय करूंक सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या आवयच्या पांच्या रूपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावंक तिच्या मायपणाचो आलो शिरो भोगूंक पावूंक सदां काळ फळ तुजो सोडुनीचो तुजो जी येताय आनी राज उचलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन थोड्या दिसां पयलें म्हज्या मोगाच्या भावांनी भयणीनो तोकटे एक वादळ आमच्या अरबी समुद्रांत येवन गेलें आनी जायत्या जाणांक तातूंत नुकसान जालें जायतो लोक मेलो जायती आस्पदी गेली घरांत गेली वादळान जायत्या घरांचें नुकसान केलें आनी हें सगळें आमी पळयलां वर्गीस सॅम वो आसलो समुद्रांत ONGC कंपनीच्या द्वारे तेल काडच्या पासत ते व्हडल्या बोटीर बार्जर आसले लागीं लागीं 260 मनशां ते बार्जर काम करते आसले आनी तो म्हणटा त्या दिसा बरें काम करता आसतना तांकां कांयच अशें कळोंक ना की कितें जावचें आसा तें समुद्र बरो आसलो तांकां वॉर्नींग मेळ्ळें समुद्रांत आतां तुफान येतलें म्हूण पूण सगळ्यांक वगलें की भिवचें कांय गरज ना
कित्याक ते बार्ज ओडले आसा, ताका सांकुळे घाल्यात एंकर्स आसात, आठ ओडले ओडल्यो एंकर्स आसात, ताका वादळ आयल्यार ही कितें कांय जावचें ना म्हूण तांकां भोगलें. वारें येवंक सुरू जालें आनी मागीर तांकां वॉर्निंग सिग्नल्स मेळ्ळे, पावस आयलो. आनी तो म्हणटा हें सगळें जाता आसतना आमी चिंतलें आमचें जेवण जातोच, आमी कॅबिनान वचून थोडे वेळ न्हिदया. आनी ते न्हिदोंक गेले. इतल्यान तांकां कोणें सांगलें, बेगीन उठात, तुफान वाडयत वता, लारां व्हडलीं व्हडलीं लारां येवंक सुरू जालीं, पावस येवंक सुरू जालो, वादळ येवंक सुरू जालें. आनी तो म्हणटा हें सगळें जाता आसतना आमी कितें करूंक जाय, तरी थोड्या लोकांक चिंतलें आतां समाधान जातलें, आतां वादळ थांबतलें. सांकुळे आसात आमच्या बार्जांत, तो म्हणटा पूण एक एक करून आमकां आवाज येवंक सुरू जालो. आयदनां खाला पडलीं, सांकुळ्यो तुटल्यो, सौ सांकुळ्यो तुटल्यो, आठ सांकुळ्यो आसल्यो तांतूंत सौ तुटल्यो, भिरांत सुरू जाली. आतां बार्ज कितें जातलें, बुडटलें या कितें जातलें म्हूण. आनी तो म्हणटा मागीर एक आवाज आयलो, बार्ज तुटलें, म्हणल्यार सांकुळ्यो तुटल्यो, आनी बार्ज इशीन तिशीन मेळून ताका एक कितें तरी लागलें, आनी उदक मागीर बोटी भितर त्या बार्जा भितर येवंक सुरू जालें. थोडो लोक समुद्रान उडलो, राफ्ट घेतलें, पूण लायफ जॅकेट्स राफ्ट थोडे काम करनातले. आनी ती भिरांत मागीर सगळ्यांक सुरू जाली. कितें करून थोडें मागणें सुरू केलें, थोड्यांक आपल्या आवय बापायंक आनी आपोवंक सुरू जालें. आनी तो म्हणटा अशें जाता आसतना ताच्या काळजांत ती भिरांत सुटली. आनी सॅम सगळे लोक उदकांत गेल्या उपरांत तो शेवट दोन तीन जाणां आसतना तोय उदकांत देंवलो, उडी मारपी तांणी लायफ जॅकेट आसा म्हूण. आनी तो म्हणटा तें वादळ इतलें जोरान आसलेलें, आमचें बार्ज खंय वचून मुखार वचून आदळटलें, मुखार पायपलायन आसलेल्यो तें वचून वादळ तें त्या बोटीक वचून थंय आपटालें जाल्यार ती बोट आख्खी उलपतली आनी जायतें लुकसाण जातलें म्हूण तांकां म्हणलें. रातीचो वेळ, थोडे जाण सांगात रावले, पूण कितें करूंक जाय म्हूण ताका कांयच समजूना. काळोख आवाज केलो, तांकां बोट दिसली आनी बोट लागीं लागीं पावतोच तांकां म्हणलें आतां आमकां सोडूंक जातलें म्हूण. जायते जाण तांकां वयर सोडले, पूण हाका सोडोंक जावना, हो परतून उदकांत पडलो. आनी मागीर ते ल्हारांनी ताका व्हेलें, ताका कांयच समजो ना हांव खंयसर पावतलो, गुजरात पावतलो या खंय गल्फ कंट्रीन पावतलो, म्हाका हो समुंदर खंय वचून सोडटलो या म्हजें कितें जातलें म्हूण तो म्हणटा म्हाका कांयच कळोंक ना. प्रयत्न केले उपयोन रावंक, आठ धा बारा रातीक ताचे लायफ जॅकेटाचे लायट गेले. आतां कशें कोण ताका सोदतलो, कशें तो दुसऱ्यांक दिश्टी पडटलो. सकाळीच्या पारार ताका ती बोट दिसली नेवी, आनी उप येवन तो गेलो. पूण परत्यान एक फावटी पावस येवंक सुरू जालें. तांकां नेवी पुटी सांगलें तुमी थंयच रावात, धैर्य घेयात. आनी तो म्हणटा म्हजो जीव कसो वांचलो आनी हांव तुमच्या समोर आसा कसो म्हणून हांवच नेणा. मोगाच्या भावांनी पयली न्हू हें दृश्टांत आमी सुंगताना आयकताना हें सगळें ताची टेस्ट म्हणी तो दिताना आमकां भोगलें. खरेंच आमच्या हातांत कांयच ना. आमी कितलीं शक्तिशाली जावंक पुरो, आमचे कडेन हें आसा, सायंटिफीक नॉलेज आसा, सगळें आसा, आमच्या बोटीक कांयच जावचें ना, सांकुळे आसात. पूण तरी देवा मुखार आमकां कांयच करूंक जायना. कालतय रावंक जाय मोगाच्या भावांनी भयणीनो. आमचो घमंड आमी दवरतां
म्हज्या हातान सगळें आहा म्हूण आमकां भोगता. निसर्ग कितें आसल्यार हांव ताका कंट्रोल करूंक म्हज्या वरवीं जाता म्हूण जायत्या जाणांक भोगता, पूण तशें करूंक जायना. देवान आमकां हो संवसार दिलो त्या संवसाराचे देखरेख करच्याक, पूण मनीस ताच्या गिन्याण्या वरवीं आपूणच देव जातलो म्हूण तांकां भोगता आनी ते चिंतात आमकां कितेंय करूंक जातलें. कित्याक? म्हज्या कडेन गिन्यान आसा, हांव चिंतूंक पावतलो, हांव न्यू एक्सपिरिमेंट करतलो, हांव कंट्रोल करूंक शिकतलो आख्या निसर्गाक म्हूण तांकां भोगता. पूण ह्या पॅन्डेमिकांत आनी ह्या वादळान आमकां दाखोवन दिलें आमच्या हातान कांयच ना. आमी करूंक जाय पूण खालतेपणी करूंक जाय. आमीच घमंडान रावल्यार आमच्या वरवीं जाता म्हूण तर आमच्या वरवीं कांयच करूंक शकचें ना. जेजूचे शिश खारवी आसलेले ते, ताका एक्सपिरियन्स आसले, जेजू सुतार, पूण तांच्या बोटीर तो आसतना वादळ निर्माण जालें. त्या वेळार एक खारवी लोक इतले एक्सपिरियन्स आसून ते भियेतात आनी भियान म्हणटात सोमी आमकां वांचय आमी बुडटांव. आनी सोमी ताका म्हणटा तुमचो विश्वास खंय आसा? मोगाच्या भावांनी भयणीनो, खरेंच ते खारवी लोकांनी आपलें जिवीत समर्पण केलें सोम्या जेजूक. आमकां वांचय म्हूण ताणें सांगलें. ताणें हें सांगूं ना वय आमच्या कडेन सकत आसा, आमकां जायते वादळ आमी पळयलां, पूण जेजूक ताणें उठयलो. जेजूक ताणें उलो मारलो. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, कश्टांत आमी सांपडल्या उपरांत आमच्या वरवींच आमी करूंक शकता म्हूण ही जर आमची अभिप्राय आसल्यार आमकां वरवीं कांयच करूंक जावचें ना. पूण जो मनीस खालतो जाता म्हणटा म्हज्या हातांत कांयच ना, हांवें जायते प्रयत्न केले पूण म्हज्या वरवीं कांयच करूंक शकना, हें तांकां भोगलें जाल्यार खरेंच आमकां देव वांचयतलो. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, आमच्या हातांत कितलो सुंदर देवानी रचना दिल्ली, आख्खो संवसार दिल्लो, पूण मनशान शिकाप आनी करून त्याच निसर्गाची बरे भाशेन देखरेख करच्या बदल्याक ताणें संवसाराचो इबाड केलो. आज कितले रूख कातरून गेल्यात, कितले वळोन गेल्यात, कितले गुडे कोसळ्ळ्यात, हें सगळें आमी पळयतां. कित्याक? मनशाचें कार्य मनशान करूंक ना. आनी जेजू आमकां हर एका फावटी सांगता तुमी एकामेकाचो मोग करात जसो हांवें तुमचो मोग केलो. हांव एकामेकाचो मोग करूंक जाल्यार म्हजेंच वयर रोवंक जाय, हांवच ग्रेस जावंक जाय, बाकीच्या सगळ्यांनी थिंगाच रावंक जाय म्हूण तशी भोगणां न्हय. आमी सगळीं एका कुटुंबाची. देवा बापान आमकां रचला, आमी त्या सर्गींच्या बापाची भुरगीं. त्या दुकान मोगाच्या भावनी वयली न्हू, आमी सांगात रावन एकामेकाक साथ दिवंक जाय. आमी खंयच्या जातीचे धर्माचे हें सगळें पळयनासतना आमी जर चिंतावं वय आमी देवाची रचना, देवान आमकां रचला, देवूच आमचो बाप, त्या देखून आमी एकामेकाक कुटुंबा भाशेन सांगात येवंक सोदूंक जाय. ही भावना आमच्या काळजांत आयल्यार आमकां जायतें बरेंपण भोगतलें. आमच्या जिवितांत कश्ट येतले, वादळ येतले, पर आमकां दुसऱ्यांचो सांगात मेळटलो, हात मेळटलो, सांगात रावन आमकां खोशी वावरतली. आमी एक सुरे केन्ना जावचे ना. ह्या संवसारांत कितलो लोक एक सुरो आसा, जियेतात, कितलो लोक उपाशी आसा, कितलो लोक कश्टांत आसा, दुखांत आसा. पूण आमी मोगाच्या भावांनी भयणीनो एकामेकांक सांगात आमी दिल्यार वय बरेपण घडोवन येतलें. तुफान कितलेंय येवं दी, पूण सर्वेश्वर देव आसा म्हूण फात येवंक जाय. आनी जर आमी खालते जाता सर्वेश्वर देवा मुखार, खरेंच तो आमकां तुफानांतल्यान वादळांतल्यान वांचयतलो म्हूण आमकां आशा आसा. माग्यां खेरीत भाशेन हर एका मनशान वावरूंक जाय ह्या संवसाराची देखरेख करच्याक. जर आमी देखरेख करिना
अशें जायतीं वादळां येतलीं, जायतें पॅन्डेमीक येतलें, आनी आमचें जिवीत आमीच इबाडतलें. आज खरीत भाशेन सभी मान कडेन मागतना आमी मागुया, आमी गर्भेस्त जावन न्हय पूण नम्रतायेन आनी खालतीपणान सुम्या जेजू कडेन आमची मोणां खालतान घेवन सायबीन माये कडेन मागुया. वय सायबीन माये आमच्या पासून सदांच तूं विनंती कर, हो संसार तूं नश्ट करनाका, पूण आमकां गिन्यान दी, ह्या संवसाराची खोरीच देखरेख करच्याक. आमेन. ये भोव कोंडवाळे ओंकार मरिये, उगडास दोर की कोण तोरी तुजो आसरो घेवंक धांवलोलो, तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मोजो चोडूंक गेलोलो, तुज्या हातांतलो आलाशिरो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना. ह्या बरवांशान रावून हांव तुज्या गोपांत धांवून येतां. हे अंकवारीचे अंकवारी माये म्हजे, तुजे सोरशें हांव येतां. हांव पातकी आनी दुखेस्त तुजे मुखार उबो रावतां. हे देवाच्या पुताचे माये म्हज्या मागण्याची बेपुर्व करूं नाका, पूण दया करून तें आयकून घे आनी फलादीक कोर. आमेन. पवित्र साक्रामेंता मुखार मागणें. एका कुत्सरा स्वामी जेजू गणित नासल्या काकृतीन आनी शेवट नासलेल्या मोगान अचंपांच्या आयत रावयल्या साक्रामेंतान तूं रावलाय. सदांच आसूंक आमचें मोदें संवसार सोंपो पर्यान तुज्या दोळा उप दोळ्यापणान आमचें मोतें गिन्याना वयर तुजी स्वताच उलय. तुज्या बळ्या मोगान आमकां शिगुणाची वाट तांकूंक शिकय आनी तुज्या थोर बळान सगळ्या कनिस्तांतांतली आकांतांतली आनी पातकांतली आमकां निवार. ह्या वरवीं आमी सदांच जिवंक तुजे थांय आनी तुज्या सांगाता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या महिमेमंत देवस्थानांत स्वर्गार भुगूंक तुका सासनाच्या सासनाक. आमीन. पिडेवंतांक आशिर्वाद. आमचो आदार सोम्याच्या नांवार. ताणें स्वर्ग आनी संवसार रचला. सोम्या म्हजें मागणें आयक आनी म्हजें रुदान तुजे शिंपाव. सोम्या आसून तुमच्या थांय आनी तुमच्या आत्म्या थांय प्रार्थुया. प्रार्थना तुका सोम्या देवा, ह्या तुज्या भुरग्यांक फावो कर. सदांच भोगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी आनंद वत आदारान भाग्यवंती सदांच अंकार मोरयेच्या ती निवारूंक ह्या काळाच्या कंतींतली आनी भोगूंक पावूंक सासनाचें दादोस्पोन क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमच्या मोदें आसून तुमकां राखूंक, तुमचे विशीं तुमकां बाळगूंक, तुमच्या मुखार वाट दाखोवंक, तुमच्या फाटल्यान तुमचें जतन करूंक, तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. तुजो बापा आनी पवित्र आत्मा संगाती जियेता आनी राजवट करता सासनाच्या सासनाक. आमेन. शाश्वत आदाराच्या मायेच्या मागण्या वरवीं सर पदवेदार देवाचें बेसांव बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे तुमचे वयर देवंक आनी सदां काळ तोगोंक. आमेन. So she popped.
तुया हे देवा यावच्या पंचसाक्रमेंतान तुझ्या कष्टांचो उगडास आमकां दवरलाय निर्मी आमी मागता नमस्कार करूंक तुज्या कुडीचे आनी रक्ताचे पवित्र मिस्तेर ह्या वरवीं आमी सदां काळ भोगूंक तुज्या सोडणचो फळ तूं जो जियेताय आनी रात चलयताय सासनाच्या सासना आमेन. भागीवंत वाकाण्यो सदोय जावं देव सदोय जावं ताजें पवित्र नांव सदोय जावं जेजू नीस देव आनी नीस मुनीस सदोय जावं जेजूचें नांव सदोय जावं ताजें भोव पवित्र कालीस सदोय जावं ताजें भोव अमोलीक रोगोत सदोय जावं जेजू आल्तारा वयल्या भोव पवित्र साक्रमेंतान सदोय जावं पवित्र आत्मो बुजवंडार सदोय जावं देवाची व्हड माये भोव भागीवंत म्हाजी सदोय जावं तिजें पवित्र आनी निश्कलंक घर संभव सदोय जावं तिजें अनदवंत कुद्यात्म्या सयत स्वर्गार व्हरप सदोय जावं मारियेचें नांव ती आंकवार आनी मांय सदोय जावं भागीवंत जुजे तिचो भोव निर्मोल पोती सदोय जावं देव ताच्या दूतां आनी भक्तां थांय. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.